सद्याक वेरे 100 मिटराचो एक कॅसिनो येवपाच्या की तुमचे कितें मत हेचेर? पळय 100 मीटर कॅसिनो येवपाचे हे आमी आयकलेले, पण आता कितें आसा न्हू, 100 मीटर कॅसिनो येवन 7 माळे उंची खंय येवपाची आसा. म्हणजे हे सरकार न्हू कॅसिनो सरकार जाला काय कितें अशें दिश्टी पडटा. पयलींच हे 7-8 आसलेले, 7-8 काय कितले तरी आसा, हेतून पयलीं उदक दुशीत जाला, नुस्तें बरें खावंक मेळना, सगळी घाण त्या उदकांत जाल्या, ते म्हादय त्या जुवारी न्हयकरा सगळे काबार करून दवरला. आता आनी तेंच्यांनी 100 मीटर जर हाडली म्हणजे तुम्ही चिंता कितली लांब रुंद आसतली. म्हणजे यांचो फक्त जुगाराचो धंदो, फक्त जुगाराचो धंदो. हेज्या पयलीं ते लोक बॉब मारताले ते त्या पार्टीन हाडला, आमी ते काडटले म्हणून. मनोहर पर्रीकरान सांगलेले की आपूण हे कॅसिनो दवरचो ना, तेका लागून मशाल बिशाल घेवन पणजे तेणी येदो आवाज काडलेलो आनी दिसलेले की सरकार हेजे जशे येयले मनोहर पर्रीकराचे की हे खरेंच कॅसिनो वयतले म्हणून, आनी लोकांक बरें दिसलें आनी हेकाच लागून मनोहर पर्रीकराचे सरकार येयले. जशे सरकार येयले 6 म्हयने जाता उपरांत तेका एक्सटेन्शन मेळ्ळें. ते कॅसिनोवाल्यांक सगळ्यांक एक्सटेन्शन मेळ्ळें. आज तुमकां खबर आसा एका कॅसिनोवाल्यान गव्हर्मेंटाचेर केस घातलेली आसा. पयशे तेणे फारीक करूंक ना, गव्हर्मेंटाक जे पयशे फारीक करूंक ना ते करूंक ना, आनी तो कोर्टानूय गेला, आपल्याक ते पयशे अशे लायले आनी तशे लायल्या अशें म्हणून. कळ्ळें तुमकां? जेन्ना मनोहर पर्रीकराचे सरकार येयले, सरकारान खरें काडूंक जाय. आज कितें ठपको दवरता, त्या सरकारान हाडलेले, त्या सरकारान. अरे तुजे कडेन सरकार आसा, आता काय न्हू म्हणलें 13 वर्सां 14 वर्सां तुमचे कडेन सरकार आसा, तुमी कितें केलें? तुमी करता कितें? तुमकां पळय कितें आसा न्ही, एखादें घर आसा आमचें आनी पोन्नें घर आसा, आनी पोन्नें घराक बापायन बांदलेलें घर आमचें, बापायन आज्यान बांदलेलें घर, म्हणून आतांचे भुरगे ते घर तशेंच दवरता ना. ते घर सगळे मोडटात आनी बरे भशेन रावपाक जाय म्हणून करता. तशेंच तुमकां जर हे कॅसिनो नाका म्हणून तुमी बोवाळ मारलो, तुमचो सरकार येयलो तरी येरे माझ्या मागल्या. आता हेका तेका नांवां दवरून शेवटी आता तुमी 100 मीटर हाडटा. पणजेचो आमदारान बोवाळ मारलेलो आपूण जर जिखून येत जाल्यार 100 दिसा भितर कॅसिनो काडटलो. खंय काय 100 दीस अजून जावंक ना काय ते 100 दीस, असो दुबाव मारता लोकांक. 100 दीस अजून जावंक ना. 100 दीस जर जाल्ले जाल्यार ती कॅसिनो सगळी गेली. आणि मेयरान कितें सांगलें तुमकां खबर आहा न्हू, मेयर म्हणटा आपल्या कॅसिनोचे काय पडोंक ना, हो रातचो थंयसर आसता म्हणून लोक सांगता. हो म्युन्सिपाल्टीचो पळय मेयर आहा तो रातचो खंय थंय भोंवता अशें म्हणून लोक सांगता आमकां, तो थंय दिश्टी पडटा म्हणून तो रातचो. म्हाका सांग, तुका कॅसिनो म्हणून कितें तें खबर ना? कॅसिनो कितें नकळो जाल्यार रातचे बाबा तुजे सिटीचो मेयर तूं थंयसर जंक्शनाचेर कितें जाता का जाता तें पळोवपाक केन्नाच भोंवना रे बाबा, केन्नाच भोंवना. असली दशा करून दवरल्या. तुमकां ते बायणां आसलेले ते गरीब लोक थंय पोट भरताले तेन्ना तुमकां तिडक घातलेली की गोंयचें नांव पिड्ड्यार जालें म्हणून. तुमी हे कॅसिनो एक्स्ट्रा दवरून एक्स्ट्रा दवरला आनी 100 मिटराचे आतां हाडटा. तुमी सगळे काबार केले मरे गोंय, अख्ख्या गोंयान आतां वर्ल्डान. गोवा में जाएगा तो लड़की खाना पिना सब कुछ मिलता है. ऑनलायनीचेर सगळे जाल्ले आसा. आता तुमकां लज दिसना कित्याक तो पळय बटवो आहा तो तुमच्या घरान वयता आनी ते गरीब लोक खाताले म्हणून तुमकां तिडक येता. कळ्ळें तुमकां न्ही? हो बटवो आतां तुमचे कडेन वयता आनी थंय तुमकां हायफाय मेळटा न्हू, ते तुमकां सगळें सहन जाता, तुमकां कोता येता ते. थंयसर तुका रातचे वेळार येवपाचें आहा. ते अख्खे ते आमचे पयलीं आमी बॉम्बे वचपाची लायन आसली, ती बोटी वयताले बॉम्बे, ती लायनी सगळ्यो तुमी तेंच्या हड्ड्यार मारून दवरल्या. सगळें एक्सटेन्शन करून तांकां उदकान जे कितें दिवचें ना करचें ना म्हणटाले तुमीच सगळे पाड घातले मरे. आनी त्या पाटीन केले ह्या पाटीन केले म्हणून जे झेत तुमी मारता, कित्याक हो तमाशो करता? 100 दीस काबार जाले तुमचे, अजून तुमचे 100 दीस येयना आनी ते कितें कॅसिनो काडिना कशें? झेतां मात्र व्हडले व्हडले मारता. तुमी एकदां आमच्या भिवपाची गरज ना, ताणें सांगले तेंचो पयसो मेळटा तो आमी बायलांक बिलांक जाणट्या नेणट्यांक दिता म्हणून. आनी तुमचेर केस कशी घातली तर गव्हर्मेंटाची, हायकोर्टान ताणें केस कशी घातली तेय बी तितलेच आहा. तुमकां कितें आसा ना मरे, तुमकां आतां 100 मीटर आसा न्ही आनी 7 माळ्याची बिल्डींग ती, तर हेंचे सगळ्यांचे पार्टनरशीप आसतले, हेंचे सगळ्यांचे पार्टनरशीप आसतले आनी म्हणूनच उदक काबार करपाक म्हादय तेवटेन दिवन काबार केली. हांगा कितें दर्यो आसा तोय काबार करता. अरेबियन सी आमची ती
नाव आसा त्या दर्याक त्या येद्या व्हडल्या हेका नाव आसा ते तुम्ही कॅसिनो घालून काबार केला. ज्याचो बिझनेस आसा त्यांच्यानी आपला बिझनेस बंद केलो. नेपाळात ज्यांचो हो बिझनेस, नेपाळच्या लोकांचो हो बिझनेस, हो गोंयकारांचो बिझनेस न्हू. ते जत्रेक सादोसो गुडगुडो करता जाल्यार तुमच्या पोटान उजो पेट्टा मरे, ते बंद करूंक लायतात मरे. आनी तुमकां हायफायाक हांगा भोवंक मेळटले, नाचोंक मेळटले, बागडूंक मेळटले म्हणून तुम्ही ते हायफाय दवरूंक सोदता. कोण गरीब पोट करताले तुमकां ते नाका. आनी आतां तुमी सात माळ्याची उंची आनी 100 मीटर ना. अरे बाबा 100 मीटर कितें, 1000 मिटराची आड न्हू. हांगासून बॉम्बे पावता तशी मिटराची. हांगासर बसलो तू जाल्यार तू बॉम्बे पावपाक जाय. चलता चलता कॅसिनो करता करता तू बॉम्बे पाव. तशें केल्यार चड बरें आसा. कित्याक तुमकां रीत ना, तुमकां कितें म्हणपाचें तें म्हाका कळना. 100 मीटर लांबीचे आतां तुमी हाडटा. थंय खुबे मेळटाले त्या वेऱ्याक, तिसऱ्यो मेळटाल्यो. ते तिसऱ्यो बंद जाल्यो तुमच्या ह्या घाणीच्या हेका लागून. कॅसिनोची इतली घाण आसा. खंय सोडल्या तुमी, खंय व्हरोन पायतात तुमी, खंय व्हरोन डम करतात तुमी. कितें खबर आहा, सगळें ते उदकान. नुस्तें खावपाचें दवरला रे. गोंयकाराचें जेवण कितें रे, नुस्तें आनी शीत, कडी आनी शीत मरे. ते दवरला तुमी आनी हेजे तेजे उलयता. आनी आतां तांकां एक्सटेन्शन दिता. आनी आतां 100 मीटर, 100 न्हू 1000 मीटर हाड नाल्यार बॉम्बे पर्यंत हाड, तेवटेन कलकत्ता पर्यंत हाड. सगळे कॅसिनोचोच बिझनेस करा. कित्याक तुम्ही जुगारी एकमेकाची खुर्ची ओडपाक तुम्ही जुगारी. तुमकां काय ना, फक्त पयसो जाय. लोकांच्या भुरग्यांचे पाड पडना. आनी आमच्या भुरग्याक थंय कामाक ना. पळयला तुवें एक्के कॅसिनोच्या भुरग्याक, आमच्या भुरगे गोंयचे आहा तांकां 12,000 13,000 अशे पगार तांकां. आनी ती भायली आहा तांकां 40,000. हे आमी कितले फावटी तरी सांगून दाखयले. पण एकदा तरी वचून चौकशी केल्या. ते कॅसिनोवाल्याक सांगले बाबा हांगासर फक्त आमचे भुरगे कामाक उरतले म्हणून ना. ते तुमचे कडेन जावचे ना. कित्याक तुम्ही येयले तेंचे पोटां पोसपाक. तुमच्या भुरग्यांक न्हू. तुमकां वोट मेळ्ळ्या की जालें. आनी मागीर दादागिरी. तो कोणा वांगडा भोंवता जाल्यार तुमची दादागिरी. कोणा वांगडा गाणाच्या घरान गेलो जाल्यार दादागिरी. तेज्या वांगडा कित्याक भोंवलो रे, तेज्या मिटिंगेक कित्याक गेलो रे, थंय कित्याक गेलो रे, असली तुमची दादागिरी. म्हणजे तुम्ही कितें तुम्ही खावपाकूय दिना आनी जगोकूय दिना, ना मरोंक दिना. म्हण आहा ती, ना जिने देते ना मरने देते. असले करतात तुम्ही. आनी कॅसिनो जाय काय तुमकां. उरुनी एक इन्सिडंट जालोलो की कस्टमरा खातीर भुरग्यांक झगडले न्ही, हॉकी स्टिकान एकाक मारले ते केस जाल्ले कॅसिनो फुडें. तेच तुमकां दिसना आतां वेऱ्या सुद्दां एक गांव आसा. पळय कितें आसा ना मरे, हेच तर हांवें सांगूंक सोदता. कॅसिनोक लागून न्हू खुबशे लोक बरबाद जाता. खुबश्या लोकांची मस्ती जाता. खुबश्या लोकांची झगडी जाता. लास्ट टायमार तुमकां खबर आसा मारामारी जाली. चाकू काडटा, सुरी काडटा, ते मारामारी करता. म्हाजे गिरायक तुजे गिरायक म्हणून ते लोक एकमेकाच्या आंगार चडटा. एकमेकाचे मस्ती करतात. ते आतां वेऱ्या तुमी व्हरोन घालता. जे लोक पीस आहा, बरे भशेन थंडपणान रावता, त्या लोकांक तुमी हे सगळे दाखयता. तुमकां पणजे कोता येले ते. कित्याक तुमी स्मार्ट सिटी केल्या न्हू. आनी हे 100 दिसांनी काडटा म्हटलेले ते काय तुमचे कडेन जावंक ना. आनी हळूहळू कितें जातलें म्हणून खबर ना. आतां बडयेन स्टिकरान मारला, फाल्यां आनी कित्यान मागतले. आनी चाकू बिकू लावन अशें कितें भानगड जातली. मागीर कपलार हात मारपाची पाळी येतली. थंय धड कॅमेरा सुद्दां ना. आनी कॅमेरा ते लावंक कॅसिनोवाले दिनात. कित्याक तेंची नाटकां अशें भायर पडले जाल्यार. तुका खबर आहा न्हू, ती पोर्ट एरिया सगळी बेकार करून दवरल्या. एक्सटेन्शन उदकान सगळे एक्सटेन्शन करून दवरल्या. असले हे सरकार जाल्या. एक्सटेन्शन सरकार आनी दादूचे बटवाचे सरकार, कॅसिनोचे सरकार, हांकां नांवां पडटा तितली कमी आहा. गोंयान खुबशे टायम अशें जाता की ड्रग्स गांजा खंय रेट मारता ते मेळटा. कॅसिनोन कित्याक ड्रग्स गांजा मेळना? अरे बाबा हे तेंचेच न्हू भाव बंदे. तेंचे कशे रेट मारतले अख्ख्या गोंयभर. पळय थंय कितें मेळना, गांजा मेळना, सोरो मेळना, मागीर ड्रग्स मेळना, कितें मेळना ते सांगचे तेंच्यांनी. मेळना कांयच म्हणून. ते कितें करतले? हांकां हायफाय लोकांक वांगडा थंय बसोंक जाय, उठोंक जाय. हेंचोच धंदो मरे तो. हेंचो धंदो म्हणूनच तर आतां 100 मिटराचे हाडटा न्हू कॅसिनो. हो बिझनस ह्या सरकाराचो म्हणून हे चल्लां हे सगळें, आनी कांय न्हू.